आजी आम्ही ह्या ईशोपनिषदाचे मंत्र 4 पळोया. आम्ही पुढे ह्या श्लोकाचे रिसायटेशन करूया. तुम्ही म्यूट जाऊनची तुंगेल जागेरी संगे रिपीट करूयात. अनेजदेकं मनसो जवीयो नैन देवा आप्नुवन् पूर्वम् अर्षत तद्धावत्योन्योन् अतेति तिष्ठत् तस्मिन्नापो मातृशिव दधाति अनेजदेकं मनसो जवीयो नैन देवाप्नुवन् पूर्वमर्षत तद्धावत् अन्यनतेति तिष्ठत् तस्मिन्नापो मातृष्व दधाति. अजे वर्ड टू वर्ड मीनिंग आम्ही आमची गेलंतु पळोया. अनेजत स्थिर एकम एक मनसः मन के म्हणू जवीय मस्त वेग जावन न नाही म्हणू येनत हे परम पुरुष म्हणू देवः इंद्र इंद्राल तसले देवतः आप्नुवन् वग्गी लग्गी यौचक पूर्वं मळरी यद्राक यौचक अर्षत मळरी वगी वगी वचे ततात मळरी तो दावतः मळरी कोण धावता सची अन्यान मळर विंगड अत्येती मळरी मक्षी घालचे मोडगेनु तिष्ठहत मळरी एकू जागेंतु रापचे तस्मिन् मळरी तंगेलंतु समहत जावनसिले आपह मळरी पावसु मातृश्व मळरी कोण हे वारे आणि पावसु क नियंत्र करत ते देव दधाती मळरी पुरोयसुचे म्हणून अथ्या ट्रान्सलेशन इंग्लिश अंतु प्रभुपादन आणि परपोट समेत हे श्रीला प्रभुपादले आम्ही आमची गेल्यांतु पळोया. हे देवोत्तम परम पुरुष तगेले वासस्थानांतु स्थित जाऊन असल्यार समेत तो देवोत्तम कोण धावता असतची आणि कोणाले मनाके चेड वेग जाऊन तो असता आणि पुरा जनक तो मक्षी घालता आणि मस्त शक्तिशाली असचे देवते तन्नी समेत तगेलग्गी यौचक जायना आणि एक जागांतु स्थित जाऊन असल्यार समेत देवु हंग एक वाऱ्यात पाऊस पुरैसितल देवते समेत तो नियंत्रण करता आणि ह्या पुरा जनक श्रेष्ठतेंतु तो मीर्सुता म्हणगेन हंगा आम्ही अज्जके पुढे आम्ही 1 to 3 मंत्रास पळेलिंची ते मंत्रांतु आमका समराइज करका म्हळरी आम्ही कशी जीवन करका आम्ही देवाक वंदून कशी जीवन करका म्हणचे आम्ही हे 1 to 3 अंत पळेलिंची आणि आम्ही कशी देवाक वंदन अशी जीवन केलरी कसं जत्ता केल्लार कसं जत्ता म्हणचे समेत आम्ही हे 1 to 3 श्लोकाज अंतु पळेलिंची. हे फर्स्ट पार्ट ऑफ द ईशोपनिषद जले हंगामी कसं लायकलेंची ईशावास्य मळरी कसने म्हणून मळ कसने देवाल ಹೊಟ್ಟು ಹೊಂದೋನು जीवन कश करचे म्हण पळेलिंची. हे ईशा मळर कोण ईशा मळर देव कोण देव हंगा म्हणगेन आणि हे देवाक आम्ही ईशावास्य देवालొట్టు ಹೊಂದೋನು वचका जलरी आम्ही देवाक अर्थ कोण घेवका मळरी आम्ही कोणाक जलरी एक रिलेशनशिप करका जलरी आम्ही तांक अर्थ कोण घेवनु तांगेलొట్టు एक लायक रिलेशनशिप करूक कळटा आमका. तशीच आम्ही हांग देवाक अर्थ कोण घेवका देव मळ कोण म्हणगेनु समजूसून घेवका तशी जाता. हे आता आम्ही हे 4th श्लोकांतु पळोयत हांगा प्रभुपादल परपोटांतु आम्ही कसं पळोयत म्हळरी हांव हंतु परपोट अन प्रभुपादन 7 पैराग्राफ अंतु दिला ते कसने म्हणगेन समराइज जाऊन गेनु
हांव 5 पॉइंट्सांतू सांगतास. फर्स्ट पॉइंट कसन म्हळ्यार हांगा परमसत्य म्हळ्यार पुरुषोत्तम परमपुरुष पुरुषोत्तम देवोत्तम कोण असो तो तक्क अर्थ कोण घेवक जाल्यार आमी मानसिक तर्क म्हळ्यार देव अशेच की तशेच की अशी उहापोहे कोण घेवन अशी मानसिक तर्क कोण घेवन देवाक केन्नाय अर्थ कोण घेवचेक साध्य ना म्हूण घेवन हांगा हे फर्स्ट पॉइंट. सेकंड पॉइंट म्हळ्यार तशें आसल्यार आमी कशें अर्थ कोण घेवचे देवाक म्हूण घेवन देवाक देवाले अनुग्रह कृपे मेळ्ळल तेदना देव आमकां साक्षात्कार कोण घेवन म्हळ्यार रिव्हिलेशन तुमकां तुमगेले हृदयान तू केदन रिव्हिलेशन देता तेदन आमकां देवाले हे अर्थ कोण घेवचेक तागेले एनर्जीस तागेले फीचर्स कसन म्हूण अर्थ कोण घेवचेक साध्य आसा म्हूण घेवन हांगा कळटा आमकां. थर्ड पॉइंट कसन म्हळ्यार हांगा देव आनी तागेल शक्तियो कितले विंगड विंगड शक्ती आसा ताजे विशय आनी कशी तागेल शक्ती एकूची आनी विंगड म्हणचे विशय आमी हांगा पळोवया. मागीर फोर्थ पॉइंट कसन म्हळ्यार आमी जीवात्मा पुरा सीमित जावन आसा देव कंप्लीट पूर्ण जावन आसा तश जावन आमकां सीमित जावन आसुचे म्हळ्यार ओन्ली पार्ट आसुचे आमी सो ते सीमित जावन आसल्यार आमी फुल कंप्लीट जावन आसले देवाक अर्थ कोण घेवचेक साध्य ना म्हूण घेवन उपास प्रभुपाद हांगा सांगतास आमी तर्क कोण घेवन अर्थ कोण घेवचेक साध्य ना म्हूण उपास सांगतास प्रभुपाद. मागीर हांगा फिफ्थ पार्ट कसन म्हळ्यार आमगेल जिवनांत कसन पात्र दिला देवान ते आमी कोरका आनी आमी अशी देवाक आमी आमगेल पात्र लायक रितीरी कोण येत आयल्यार आमकां अशी देवाक अर्थ कोण घेवचेक समजायसून घेवचेक साध्य आसा म्हणचे हे फिफ्थ पॉइंट जाता. हे आमी आतां फर्स्ट पॉइंट हांव सांगिल म्हणजे कसन आमी देवाक अर्थ कोण घेवचे कशी म्हूण घेवन हांगा ते प्रभुपादान क्लियरली सांगला आमी मानसिक तर्क कोण घेवन देवाक अर्थ कोण घेवचेक साध्य ना म्हूण घेवन देवाक अर्थ कोण घेवका जाल्यार तागेल भक्ता तुलन तेवे देवाल कृप मेळल तेदना ते भक्ता तुलन मात्र देवाक अर्थ कोण घेवचे साध्य आसा म्हूण घेवन हेचे फर्स्ट पॉइंट आरी प्रभुपादान हांगा सांगिल आसा आनी दॅट इज द कन्क्लुजन फॉर ऑल दिस मंत्र 4 म्हळ्यार ते स्टार्टिंग सांगून चोळा प्रभुपादान ओपास लास्टाक समेत त्याची सांगता जाल्यार आमी अशीची मुखार वचा अशीची प्रभुपादान सांगताना ब्रह्मसंहितान समेत ब्रह्मान बरयलेलो आसा भक्त नत्तिलो तो कितले बुदंत असो तो कसने इन्वेंशन्स कोरो तागेल कितले इंटेलिजन्सान तो कसने कोरो तक्का हे तर्क कोण देवाक अर्थ कोण घेवचेक साध्य ना आनी तो खंय ना जाल्यार देवा लग्गी समेत पावचेक साध्य ना म्हूण घेवन हांगा सांगता आसा. मागीर हांगा देवाले क्वालिटीज कसने म्हूण घेवन हांगा सांगता आसाची प्रभुपाद कशी देव गोलोकांतू स्थित जावन असल्यार समेत तो आमी ट्रान्सलेशन समेत पळयलेंची देव मनाके फास्ट जावन असं म्हूण मनाके फास्ट जावन असचे म्हळ्यार कसने आतां सूर्याल किरण आमगेल भूमीवेर पडचेक 8 मिनिट जावका आमगेल मन काही तनक अस कितला ताजे कितलं फास्ट असं म्हळ्यार आमी आतां हांव हांगा बेसला हांव आतां गल्फ कंट्रीन तू सखी चरण माताजी आसा तिगेल घरा वता आसा तिगेल घरा पावली तिगेल घरान तू तिगेले उरलेली आयली आतां हांव एकड येवन बॉम्बे आयली हांगा राधिका भाव माताजीले घरा चमकली तिगेले समेत तू टाइम स्पेंड कोन हांव वापस हांगा आयली हांव वापस हांगा क्लासा बेसली इतले फास्ट आमगेल मन काही जाल्यार वचून वापस येत सो हे मनाके फास्ट देव फास्ट आसा म्हूण घेवन हांगा सांगता सो हंतू समेत आमकां कसं कळटा देवाले ग्रेटनेस कितले तना कसं म्हळ्यार आमी जरी तागेले अंश आमकांची इतले क्वालिटी आसा इतले कसन म्हणटाची कितले की जन बुदोवंत आसाची ते पुरा पळयताची ते पुरा देवाले अंश जावन येवन आसुचे सो आमकां बरी अंश आसुचे देव पूर्ण आसा सो पूर्ण असल्यार तागेल इंटेलिजन्स पुरा क्वालिटीज तागेले कितले मटार आसाची म्हणून तुमकां
कळता अशी प्रत्येक आम्ही अर्थ कोण घेतल्यारी साध्य जाता. आणि मुखारी अ, अ, कसं नाही एक काणी आसा. कसन म्हळ्यारी एक ब्राह्मण आणि एक कॉबलर कॉबलर म्हळ्यारी अ, वाण सिवेंतलो तो नवे वाण करतालो म्हूण येता. तांकां एक दिवस नारद मुनी भेटी जाता. तांणी नारद मुनीक शतकोटी प्रणाम करताची आणि म्हणताची तुका तू देवाले लोका वचसल्यारी तई वैकुंठ वचसल्यारी तू देवाले निमगी हांव केदन देवा पळोवचें आणि तागे देवाल दर्शन करचें वैकुंठ केदन येता म्हूण हे ब्राह्मणान आनी हे कॉबलरान नारद मुनी लागीं निमगिताची. जायत म्हूण नारद मुनी वैकुंठ वता. थंय देवा मेळटा आणि अशेश म्हणटा ब्राह्मण आणि कोबलारान अशेश निमगिला तागेले तांगेले पुरा प्रणाम पुरा सांगता तो. आणि तांणी पुरा केदन वैकुंठ येवचें म्हणून इंगीत आसाची म्हूण. तेदन देव कसो सांगता म्हळ्यारी ब्राह्मण जावन आशिल्लो हे लायफ टायमांत न्ही आनी के मस्त मस्त लायफ टायमान नंतर तो वैकुंठ येता म्हूण घेवन. मागीर कोपलर जावन आशिल्लो हे वाण सिवेंतलो तो हेची लायफ टायमान तूं म्हगेलें दर्शन कोर येतो आनी तो वैकुंठा खंडीत येता म्हणटा. तेदन नारद मुनीक आश्चर्य जाता. ब्राह्मणू केदनाय देवस्थानांत आसता, देवाल पूजा कोन्न घेवन आसता. तो कसो लायक तितलो वर्ष घेता, तितलो लायफ टायम घेता म्हूण घेवन इंगिता. आनी कॉपलर कसो लायक वगी पावता म्हूण घेवन. ताकाची देव म्हणटा तूं वापस वत नवें तेदन तांणी तुका निमगिताची. देव कसो करतासिलो म्हूण. तेदन तूं तांकां कसो सांग म्हळ्यारी एक सुयेचे दोळे भितर तुला न्हू हांव हस्तीक रिगेता आशिल्लो म्हूण. एकड तुला न्हू रिग्गोन आनीक तुलान सायडा तुला न्हू काडटासिलो हस्तीक म्हूण घेवन. तेदन तूं वचून सांग तांणी कसो उत्तर सांगताच पळय तेदन तुका कळटा ब्राह्मण आनी हे कोबलारा विशयारी म्हणटा. जायत म्हूण घेवन नारद मुनी वता. तो ब्राह्मणाले वचून घेवन सांगता. अ, तेदन तो ब्राह्मण निमगिता. तूं गेल्लो तेदन देव कसो करतासिलो म्हूण. तेदन नारद मुनी सांगता. देव एक सुयेत ಹೊಟ್ಟೆತುಲನ हस्तीक भायर भितर घालून हेकड तुलान काडतासिलो म्हूण घेवन. तेदन ब्राह्मणान आयकून असल पुरा जावचेस्वे अशी पुरा देवा कोरू साध्यस्वे हांव नंबना अशें करचें तूं देवा मेळ्ळल भद वैवे म्हूण निमगिता. मागीर नारद मुनीक कळटा तो ताका कळटा देवान कसले अशी सांगिले इतलो लायफ टायम कसले घेतासो म्हूण घेवन. मुखारी तो वता खंयक कोबलारा लागीं. कोबलारा लागीं वचून घेवन कसो सांगता हां. तेदन तो निमगिता. देव कसो करतासिलो म्हूण. तेदन तो सांगता देव हांव गेल्लो तेदन एक सुयेचे ಹೊಟ್ಟೆತುಲನ हस्तीक भितर इगोवन तेकड तुलान भायर काडतासिलो म्हूण घेवन. ओ वैवे देव असल पुरा करतासिल्वे कसन लिहिलंय देवाले देव कसं जाय जाल्यार कोर येतो तेगेल ग्रेटनेस कसं न्हे म्हूण सांगलो. ताकाच तूं हें नंबतवे म्हणू नारद मुनी निमगिता. वय कसले नंबुचे नज्जो म्हगेल देवाल ग्रेटनेस कसले कसं जाय जाल्यार कोर येतो. तो हांगा एक बिया तुलान इतलो व्हड रूख करचेक साध्यस म्हूण जाल्यार ताक एक हस्तीक एक सुये ಹೊಟ್ಟೆತುಲन भायर काडचें कसो व्हड विशयू म्हूण सांगता. सो हांगा ह्या काणींतू आमकां कसं कळटा म्हळ्यारी आमकां केदनाय देवाल वेरी नंबीक आसका म्हूण. हे नंबीक आसचे मुख्य जावन येता हांगा. जिवनांतू आमकां केदनाय देवाल वेरी एक नंबीक आसूंका. ते नंबिकेंतूची आमी जीवन केल्यार आमकां मुखारी कशी सुलभ जाता म्हणचे आमी पळया. हांगा देवान कसन सांगचेस म्हळ्यार आमी 10वे श्लोकांत भगवद्गीताचे 10वे श्लोकांतू 10वे अध्यायाचे हांतू एक श्लोक येता. तेषां सततयुक्तानां भजतां प्रीतिपूर्वकं ददामि बुद्धियोगं तं येन माम उपयन्ति ते म्हूण घेवन. हाजे अर्थ कसो न्हे कोण मोगारी म्हाका सेवे करता आसताची तांकां हांव म्हगेल धामाक पावंच तशी बुदोवंतीक दिता म्हूण घेवन. तशीची हांगा आमी पळयलींची देवान एक जागेर आसुनूची
कशी तो ब्रह्मसंहिता अंतू येता 5.37 अंतू कशी देव एक गोलोकांत स्थित जावन असल्यार समेत थंय समेत तो तागेले गोपिया लोटू राधे राणी लोटू गोपास लोटू लीले करता असता जाल्यारी हांग थंय मग्न जावन असल्यार समेत हांग तो तागेले अचिंत्य शक्तींतू कसन करता एक कालांतूची प्रति एक सृष्टीचे कार्यनिर्वहण करता असता आणि आमगेले पुरा जनाले हृदयांत समेत तो स्थित जावन असो ह्याची भगवद्गीतांतू कंचे 18 चॅप्टर 61 वर्सान सांगचस ईश्वर सर्वभूतानां हृदेशी अर्जुन तिष्ठती म्हणून मला कसं ने पुरा जनाले हृदयांतू देव समेत बेसून असता म्हणून आणि आम्ही ह्याची पळोवचे गेल्यारी मुखारी आम्ही आणि ह्याची देव कशी आमगेल पुरा जनाल हृदयांतू बेसून असता तशीची हे देवाले नाम आम्ही जप करताच नव्हे तंतु समेत तो उपस्थित असतात तशावनु देवाले की देवाले नाम जप कितले करुणामयी म्हणून आम्ही हंग अर्थकोन घेवका आणि मुखारी आम्ही आता हे कसने हे देवाले ग्रेटनेस कसने म्हणून हांव तुमका अनेक काणी सांगता आता आम्ही पळयलेंची देव एक जागेर स्थित जावन पुरा कंट्रोल पुरा करता असं म्हणून जाल्यारी तागेले ह्या लीलेंत कसं करता म्हळ्यारी द्वारकेंतू द्वारका ಲೀಲೆ ಹಂತು ಕೃಷ್ಣಕ 16,000 ರಾಣಿ ಅಸ್ತಚಿ ते 16,000 राणीक तो कृष्ण 16,000 टाइम्स मला विस्तरण जातो तशी विस्तरण जातो आणि ते राणीक समेत तो 16,000चे अरमने समेत कोण असता आणि प्रति ह्या ऐकून घेऊनची नारद मुनीक आश्चर्य जाता वो अशी समेत मेगल देवालय है स्वे तो अशी विस्तरण कोण घेन समेत कोरियत असल पुरा मोणगेन लेखते तो हांव तशें ह्या लिले पळोवचेक द्वारका वचका मोणगेन तो द्वारका वताना ते अरमने पळोवन ते 16,000 अरमने देवान केलेले पळोवन एक अरमने कितले चंद चंद म्हळ्यार ताजे विस्तरण करता गेल्यार हे क्लास मुग्दना ताका शॉर्ट अँड स्वीट जावन घेन कसं सांगता म्हळ्यार कृष्ण प्रति एक राणी लोटूची तो असता म्हळ्यार 16,000 टाइम्स तो विस्तरण जावन असता आमकां विस्तरण करू जत्वे हांव हांगा बसला हांव हांगा असचे साध्य हांव आणि काही जाल्यार येवचे जत्वे हांव आतां सखीचरण माताजी घरान तूं मनातुल्यान वचत हांव थंय असचे साध्य स्वेना आमगेले साध्य एकू जाग्यार असचे साध्य आसा हांव झू मारी तुमकां पुरा जनाका पळयत तितलेच सोडल्यार आणि विंगड कॅपेबिलिटी असना त्याची देवाल ग्रेटनेस कसने तो कितले जाय जाल्यार विस्तरण जावन घेनु पुरा जना लोटू एकू समयारी हे इम्पॉर्टंट एकू समयारी तो विस्तरण जावन पुरा जना लोटू टाइम स्पेंड करता असता पुरा जना राणी लोटू टाइम स्पेंड करता असता हे पळोवन नारदाक आश्चर्य जाता अशीची हे देवाले हे लीले पुरा अर्थ कोण घेवचे तू आम्ही ಸ್ವಲ್ಪ अर्थ कोण घेवन हे ऐकून काणी ऐकून वता असल्यार आमकां देवान ಸ್ವಲ್ಪ अनुग्रह अंतू आमकां हे पुरा कळचेक साध्य आसा अशीची अनेक काणी कसन म्हळ्यार हे ब्रह्मविमोहन लिलेन समेत कृष्ण वृंदावनांतू गोपबाल लोटू पुरा खेळता असता गोवा चरयता असता हे पुरा करता असता तेदाना तो ब्रह्म पळयता हो चल्लो कृष्ण आमगेल कृष्ण वैवे हो आमगेल देवोत्तम परम पुरुष अशी पुरा चढू आले वटू गोचरोचे पुरा अशी पुरा खेळता असोचे वैवे आमगेल देव असचेक साध्य ना म्हण लेखता हांव आमगेल देव जाल्या पळोवया कसो करया म्हण तो कसो करता पुरा जनाक गोपा तांकां घरवांका पुरांका तो निपोवन दवरता सो तो निपोवन दवरता हांगा कृष्णा पळयता कोणी नाची खंय गेलींची म्हणटा आनी ताका कळटा ओ हे ब्रह्मान पुरा निपोवन दवरला म्हणगेन तो तेदान कसं करता तोची विस्तार जाता वापास कशी प्रति एक गोपाल म्हणके तो विस्तार जाता वता आणि प्रति एक गायाले म्हणके विस्तार जाता वता आणि तांणी सांजे म्हणटाना घरा वताची कोणाक कळना हो आमगेल पूत वे म्हण पुरा जनाक
तांगेले चढुवाके कृष्णाल वेरी मोग चढ असिले आता तांगेल चढुवा बदले कृष्णाची तांगेल चढुवाल म्हणके विस्तार जलल बेमित तांक समेत कृष्ण तांगेल चढ जाऊन गेनो आईल तश तितले खुशी जाते तांका तानी पुराजन केदनाय कृष्णाल वेर मोग चढ दाखोचसिला जलर अत्त विस्तार जाऊन कृष्णाने आईल निमित्त तांगेल चढुवांक तानी मोग करतसिलेंची ह्या पळून गेलो यशोदा माताजी समेत कळलं हे कसं नाही पुराजन पुढे कृष्ण मोग करतसिलांचे आता सडन कसं झालं पुराजन तांगेला चढू अंक मोग करतसच नव्हे म्हणून गेलो तिक आश्चर्य जाता जलरी हे एक असेल लिहिले हंतू समेत आम्ही पळयतो कृष्णानं कशी विस्तार झाल्या म्हणून मग इरी ब्रह्मा येता पळयता अरे हा वेल्लल नव्हे पुराजन गोपासंक हंग वापस असच नव्हे पुराजन वापस खेळतासच नव्हे हे कसं जातास मुंगेन तो तई खै निप्पೊಂದವಲ್ಲ वचून पळतात आणि थई असची हंग असुच्या अन्य समेत हंग असच नव्हे हे कसं जातास मुंगेन तदन कृष्ण दाखयता तांका कोण त्या गोपा जातानी दिसता सुच कोण म्हूण प्रत्येकलान तू कृष्ण सुच तांका कळता त्या पळून घेऊन त्यांनी लेखताची हा अशी तदन ब्रह्मा कळता हा हो मेगेल कृष्णूची अशी तो हंग गोपाला ओटानी खेळता असं म्हणून गेनो तक ते कळतं अशी आमगेले एक एक विचार पळयताना कृष्णाला ग्रेटनेस अशी एक एक भागवता मानतो आम्ही वजिता गेलरी कृष्णा लीले प्रत्येक कळतं आणि आमका भगवद्गीतान समेत आम्ही पळयलींची 7th चॅप्टर अंतू कृष्ण प्रत्येकांतू तागेल क्रिएशन अंतू प्रत्येक वस्तूंतू तो असो म्हणचे हमका हांगा कळतं आता नेक्स्ट कसन म्हळरी हे आमका कशी रिवील जाता म्हूण हांव म्हळाल कसले हे देवाले विषयी भक्तांक मात्र रिवील जाता म्हळ्यार भक्तांक मात्र देव अर्थ कोण घेवचेक दिता तेवे तागेल अनुग्रह करुणे निमित्त कृपा दिलल तेदन मात्र जावचे भक्तांक समेत अर्थ कोण घेवचेक आता आम्ही पळयलारी एक उदाहरण म्हळारी आता सूर्य उदय जाताना हगूर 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 वयर येता असता म्हळ्यार ग्रॅज्युअली वयर येता असता सो तो कशी एक पाटी उजवाड जल कुळ्ळे हा सेकंड जल्ला म्हणून घेन आमकां कळटा तशीची आम्ही कसने देवाले नामस्मರಣೆ केल्यारी देवाले आयकलारी देवाले वज्जुलार देवाल ಬಗ್ಗೆ विषयारी वजिलारी आयकलारी अशी करता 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 येता असताना आमक देवाले आमक देव हे पुरा पळोवन साक्षात्कार करता आमगेल मनान समेत आणि आमकांय ते प्युरिफिकेशन येवन आमकांय ते साक्षात्कारांतू देव कोण तागेल ग्रेटनेस कसने देवाल विषय कसने म्हणचे अर्थू हगूर हगूर कळटा मागीर हांगा सेकंड पार्टारी देवाले एनर्जीस विषय येता ते देवाले मस्ट एनर्जीस आसा तांतू मेन जावन मुख्य जावन 3 आसा ते 3 कंचे म्हळ्यारी अंतरंग शक्ती बहिरंग शक्ती आणि तटस्थ शक्ती म्हणून हे वारे उज्वाडू पावसू हे पुरा कोण पुरैसित असच नव्हे देवते तन्नी पुरा हे कसने तटस्थ शक्ती म्हणूनच नव्हे तांतू येतच आणि आम्ही समेत म्हळ्यार ह्युमन बिंग्स आणि मस्त विंगड जीवात्मा कोण असची तन्नी समेत पुराजन हे तटस्थ शक्तींतू येतची मागीर इंटरनल पोटेन्सी म्हळ्यार कसने देवाले वासस्थान म्हळ्यार स्पिरिच्युअल काय ಅಥವಾ ವೈಕುಂಠ ಲೋಕ हे आध्यात्मिक लोक म्हणतात नव्हे ते पुरा हे इंटरनल पोटेन्सी म्हळ्यार बहिरंग अंतरंग शक्ती म्हणतात आणि बहिरंग शक्ती तू कसं हे भौतिक प्रपंच पुरा कसं नस ते पुरा बहिरंग शक्ती हे एक्सटर्नल पोटेन्सी म्हणतात तंतू येता ह्या पुरा मागीर अशीची पुराकडे देवाले विंगड एनर्जीस असता तंतू आता सपोज हांगा एक उदाहरण दिवचे म्हळ्यार अग्नी केदनाय असता एक जागेर आसा म्हूण लेखाची एक जागेर स्थित जावन आसा ताजे तुलन उजवाड आणि शाक कशी एक ಸ್ವಲ್ಪ जागतन कुणी डिस्ट्रीब्यूट जावन असता तशीची देवाले हे एनर्जी समेत विंगड शक्ती समेत पुराकडे डिस्ट्रीब्यूट जावन असता ह्या विषय समेत विष्णू पुराणांतू आयला अनेक कसन म्हळ्यारी आम्ही कसने
देवाले हे शक्ती एकूची आणि विंगड कशी म्हणजे अनेक ह्याची उदाहरण हे अग्नी एक असणं ते उज्वाड आणि शाक तक संबंधित जाऊन अस जलरी हे उज्वाड आणि शाक म्हणजे हीट अँड लाईट म्हणजे पार्ट ऑफ अग्नीचेच मला पार्ट ऑफ फायर अस बट स्टील कसं नाही लाईट अँड हीट दोन्ही विंगड विंगडची म्हळ्यार हे उज्वाड आणि शाक विंगड विंगडच येतात जलर समेत हे अग्नी तुलन आम्ही उज्वाड आणि हे शाक लाईट अँड हीट कॅनॉट बी सेपरेटेड फ्रॉम अग्नी तशी ह्या अर्थ कस म्हळरी देव आणि तगेल शक्ती समेत एकू जाऊन असं विंगड जाऊन समेत असं म्हळरी सायमल्टेनियसली वन अँड डिफरंट म्हळरी हे आम्ही तुम्ही उडगासकोन घेतल्यारी अक्का अचिंत्य भेद भेद तत्व म्हणताची आम्ही ह्या उदाहरण तुम्ही जननी माताजीन समय दिलेलं असं राधाकुंड प्रभून समय दिलेलं असं सूर्याल विषय देऊन सूर्याल किरण सूर्याला ब्लेस म्हणून घेणं अशी एक उदाहरण या अचिंत भेद भेद तत्वाचे विषयरी देव कशी एकू समेत आणि डिफरंट समेत म्हणून पळयत मागिरी भगवद्गीताचे त्यांचे अद्वैत दोन्ही श्लोकांतू देव कसन सांगतस म्हळरी हंगा मस्त ऋषी आणि सुरा जाऊन असेल त्यांनी कितली की वर्ष तुलन तपस कोण असताची तांक समेत देव कोण म्हणून अर्थ कोण घेवचक साध्य ना अथवा कष्ट जात असता अर्थ कोण घेवचक जयन असना तसे असताना राक्षस प्रवृत्ती असले अथवा असुराले गुण असेल जन त्यांनी कशी देवा करतू कोण घेवचक साध्य म्हण हंग शिला प्रभुपाद ह्या विषय समेत हंग हडता आणि हंग उपास प्रभुपाद हंगा कसन सांगतस आम्ही आमगेले मानसिक तर्कांतू देवा करतू कोण घेवचक साध्य ना म्हणून कसं लेक आम्ही देवालय आम्ही पुराजन देवालय एक अंश मात्र देवालय देव पूर्ण तगेल क्वालिटी समगेलंतू ಸ್ವಲ್ಪ मात्र असचक साध्य आम्ही केदनाय पूर्ण जावचक साध्य ना आणि आम्ही ह्या देवालोट समान समेत जावचक साध्य तकाची आम्ही देवाक पूर्ण जाऊन अर्थ कोण घेऊ जलरी एकी देवान सांगील देवाना आमक सांग कशी आम्ही तका अर्थ कोण घेवेत म्हण घेऊ तर त्या विषयारी तकाची देव कसन सांगत वेदेश्च सर्वेर त्या श्लोकां समेत देव तक अर्थ कोण घेऊ जलरी वेदास्तुलन अर्थ कोण घेवे तो म्हण सांगता वेदा तुलन म्हळरी आम्ही शास्त्र तुलन कोळयत देवाक अशी हंग प्रभुपाद वपास कसलेक मानसिक तर्का तुलन आम्ही देवाक अर्थ कोण घेऊन चेक साध्य ना तुम्ही ते प्रयत्न समेत कर नकाची म्हणून कसलेक वपास स्ट्रेस करतास म्हळरी आमका पुराजनक गोतस ह्या ह्युमन लाईफ कितलं दुर्लभ म्हणून घेऊन कितलं रेअर ऑपॉर्च्युनिटी एकलेक ह्युमन लाईफ मेळचे आम्ही ते समाची युटिलाइज करका तश्चान ते युटिलाइज करका जलर समेत आम्ही आमगेले जीवन हे देवशस तशस म्हणून तर्क कोण घेणू मुताची टाइम वेस्ट करचे बदलक आम्ही सुलभ रीतीरी ह्या भक्ती मार्गारी वचका म्हणच कतीरी प्रभुपाद हंग पदे पदे सांगतास तुम्ही तर्क कर नकाची देवाक अर्थ कोण घेऊ जलरी देवाल भक्ता तुलन मात्र कोलचे आणि भक्ती कोरनूची साध्य जावचे आम्ही केदन भक्ती करताची तेदन देवचे आमगेल वेरी कृपा दक्कोनु आमक साक्षात्कार कोनु तगेल विषय आमक अर्थ जावचे तशी तोची आमक मार्गदर्शन करता म्हणजे विषय हंग असूचे आम्ही अनेक कसन इम्पॉर्टंट म्हळरी आणि आम्ही फर्स्ट श्लोकां समेत पळेलींची आमगेल पार्ट कसन असं आम्ही ते प्ले करका मुळे आम्ही पुरा हंग एक नमुने पात्र प्ले करतसची ते देवान आमक कशी देवाला की तशी त्या पात्रारी आम्ही प्ले करता वचे आणि आमगेले आमक देवाल विषयरी कसन पुरा करू जत की ते आम्ही करता वचुका म्हळरी आम्ही पुढे कसन ऐकलेंची ईशावास्य करता वचुका ईशावास्य करता वतानाची आमक देव हगूर तगेल विषयारी आमक रिवील करता आमका साक्षात्कार करते तो अनेक तुम्ही ऐकून असचे पूर्व विप्रसुदाम प्रभून समेत सांगले स्मॉल सिंपल स्टेप्स आणि इवन प्रभुपाद समेत सांगता द इझिएस्ट फॉर्म्युला प्रभुपाद देऊन असुचे एबीसीडी फॉर्म्युला म्हणून म्हळरी
असोसिएशन ऑफ डिवोटीज, बी म्हळ्यार बुक्स म्हळ्यार वाजूचे आणि आयकुचे, आणि सी म्हळ्यार चॅन्टिंग द होली नेम्स म्हणून, आणि डी म्हळ्यार आम्ही प्रसाद घेवचे तशी म्हणून. सो आम्ही ह्या सुलभेरी आम्ही गृहस्थ जावन असो कसं असो आमगेले जीवनांतू सना ರೀತಿರಿ ह्या करता गेल्यार समेत आमक देव अनुग्रह केदना दाखोवचे असता म्हणून. आम्ही तवळी एक काणी ऐकल्यांची कशी आम्ही देवालवेरी ನಂಬಿಕೆ दवरका म्हणून तशीची आम्ही देवालवेरी दृढ ನಂಬಿಕೆರಿ बतासलारी म्हळ्यार एक डिटर्मिनेशन म्हूण आसूं का. आता ताका एक उदाहरण समेत तुम्ही ऐकून असचे पुरात. एक गुಬ್ಬಚ್ಚಿನ ताजे मोठे समुद्र बदीन तू दवरलेलस. ते समुद्रान ते पुरा उपोन वेल्ले. ते स्पॅरो येऊन घेवन कसं सांगता गेले मोठे वापस हांडी समुद्राक म्हूण सांगता. त्या स्पॅरो म्हळ्यार सनच नव सना पक्षी कसं करता तू वस ते कडे म्हणता. तू आत मगेल मोठे पुरा वापस हाणी म्हणून जाल्यार हांव तुगे समुद्राचे उड्डां पुरा खाली कोण सोडता म्हणता. ते ऐकून समेत यो तू कसं करता वस वस म्हणून ते हे करता हसता समुद्र. जलरी ह्या स्पॅरो ते सोना हगूर एकच उड्डां समुद्रातून ते कडवचून घालता असता तशें करता असता. ताजे डिटर्मिनेशन ना हांव करता मगेल मोठे म्हाका जावका म्हळ्यार जावका तशी ते एक डिटर्मिनेशन ते बर्डान तसले ताका कोरू जायनी जाल्यार समेत हें डिटर्मिनेशन पळोवन गरुड देव ताका भारी खूश जाता. हे नमुने डिटर्मिनेशन ह्या बर्डान तसले हांव हाका हेल्प करता म्हणून घेवन ते येवन घेवन समुद्र देवाक विश्रयता तागेले एक दित की हांव वचचा तुगेले उद्दां पुरा खाली करचें म्हणून घेवन. समुद्र गरुड देवा पळोवन घेवन भिवून वता. भिवून वचून ते मोठे वापस हाण दिता. अशी आम्ही समेत आमगेल जीवनांत ह्या ನಂಬಿಕೆರಿ ह्या दृढ विश्वासार आम्ही मुखार वता आसल्यारी आमगेल जीवनांत समेत देवाला आशीर्वादांतू भक्ताल आशीर्वादांतू आमकां अशीची आम्ही साक्षात कोण घेवचेक आणि आम्ही उपास देवाले लोक वचेक साध्य जाता म्हणचे. आम्ही केदान आमगेल अंत विश्वासार आम्ही करता आसताच की आमगेल सिन्सियरिटी दाखयता आसताच की आम्ही भक्ती करता आसताच की तेदाना देव कशी ना कशी आमकां कसने रितीर पुणी अनुग्रह करता म्हणचे हे एक एग्जाम्पल. आम्ही अशीची एन्थुझिझम समेत असू का आमगेल्यान तेदान आम्ही ह्या भक्ती मार्गारी वचे साध्य आसा. आणि अनेक विषय कसनेत म्हळ्यार देवान आमकां एक पुराजनक एक एक टॅलेंट समोन दिलेलो आसा. ते आम्ही ते टॅलेंट आम्ही कशी यूज करूं. आम्ही आता ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ पद सांगचे असता त्यांनी लायक भजन करूं येता तशी आम्ही ते दिल्लल देवान दिल्लल टॅलेंट्स आमकां कृष्णा लगी व्हरतस की अथवा दूर व्हरतस की ते पळोवका. सो आम्ही कसने काम करचें तू समेत आम्ही कृष्णा लगी वचेक साध्य आसा. सो प्रभुपादन सांगला पुरा आम्ही कसन अस की आमगेले टॅलेंट जो तो कसने एक आता आम्ही लॅपटॉप यूज करता सची झूम यूज करता सची ह्या पुरा आताचे टेक्नॉलॉजी यूज कोण घेऊन आम्ही हांगा एक ईशोपनिषदाचे डिस्कस करचे अशी पुरा करूक साध्य आसा. हे प्रति एक वस्तू प्रति एक आमगेल्यान असले टॅलेंट अशी पुरा देवाले सर्विसान तू यूज करूं येता. आम्ही आलोचन केल्यारी आम्ही यूज करूं येता. त्याची आम्ही करता गेल्यारी आमकां थोडे थोडे पुणी साक्षात्कार जावन आमकां देव कसने म्हूण अर्थ जावन आम्ही तागे लोकांक वच्चे साध्य म्हणचे हांगा आम्ही अर्थ कोण घेवका. सो हांव अशीची हांगा मुगसिता आणि एक कसन पुराजनक कतिरी प्रार्थना कसं करता म्हळ्यार आम्ही अशीची आम्ही सिन्सियर जावन अशीची भक्ती कोण आम्ही पुराजनांना हांगा ओट्टू जावन ईशोपनिषदाचे अर्थ कोण घेवचे पळयलेलो आसा. आणि प्रति एक आमगेले लायफान तू आम्ही देवाले सेवे करता वचा म्हूण घेवन प्रार्थना करता आणि पुराजनक धन्यवाद करता. हरे कृष्ण.